क्वेश्चन म्हणजे ते 2 प्रोटेस्ट जाल्ले स्टार्टींग फ्रॉम TCP पणजी ऑफिस ते थंयसर तेजे आनी जे दोनापाल मंत्र्याच्या घरा कडेन जाल्ले ते दोनूय प्रोटेस्टाक म्हणजे कशें कोणी ऑर्गनायज केल्ले कितले लोक आसले आनी तूं जे भाशण आसले तुवें डायरेक्शन्स दिल्ले ते विचारले तेंच्यांनी सो आमी कितें खरें कितें आहा तें सांगलें आनी हो प्रोटेस्ट कित्याक खातीर आसलो तो सांगलें विलेजरान आमकां आपयल्ले आमच्या पार्टीचो थंयसर आमदार आशिल्लो ताका सपोर्ट करपाक आमी गेल्ले ते आमी सांगला इन डिटेल आनी अशें हो समन्स काल 9 सुमार घरा येयला आनी हेज्या पयलीं आमकां इन्फॉर्मेशन येयल्ली की 3 FIR जाला म्हणून एक FIR जाला ती जी TCP ऑफिसान फॅन आनी फायली सोदला म्हणून आनी दुसरी FIR जाला ती तांकां डिस्टर्ब केला म्हणून आनी तिसरी FIR जाला ती जे मिनिस्टराच्या घरा गेला म्हणून सो तितूलो एक आमकां जे दोनापाला घरा गेला तेजे आयज समन धाडलो आसा हेच्या पयलीं आमकां इन्फॉर्मेशन घेवली की जे ट्रायबल लोक आसा फक्त चिमलाचे आनी शिरदोनाचे तांकां नोटीसी ते काडची ना म्हणून कित्याक तांकां हॅरेसमेंट जातकीर प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटीज केस ते बी लागता आनी ते सो तांकां रिलीफ मेळटा मात तेकाय आतां तेवूय कायद्याक दिना आनी म्हाका एक काल नोटीस येयला तर 2 नोटीसी त्यो अजून येवंक ना सो तेजी आमी वाट पळयता आतां एक तांकां सांगलें की जेन्ना आमी थंयसर आसले आमी काय फायली बिली तशें काय व्हरूंक ना आनी वयल्यान विरेश बोरकर तुषार गांवस आनी म्हाका तिगांकूय ओडून येल्ले सो फॅन आनी चोरपाचो आनी फायली चोरपाचो प्रश्नूच येयना पुलिसान आमकां थंयसरले येल्ले सो अशें चलता सद्या ती केस खंय पावल्या पण खंयची ती TCP ऑफिसान तेजे अजून समन्स येवंक ना आमकां कळ्ळा की FIRच येयला म्हणून तेजे समन्स सेपरेटली येवंक ना तेच खातीर ती मागीर ही म्हाका दिसता तेंच्यानी पुलिसांनी घेतला ती केस ती वर्तिका कोण आसा पळय ती TCPची तेंच्यांनी घेतला सो केन्ना ते रॉंग इन्फॉर्मेशन रॉंग केस जर घालता स्पेशली जे ट्रायबल्सांचेर घालता तेन्ना तांकां प्रोटेक्शन मेळटा मे बी ताका लागून ते पांयांच्या लोकांक अजून तेंच्यानी धाडूंक ना चिमलाच्या लोकांक धाडूंक ना आयजूय आमी लोकांक घेवन येवंक ना तेजें कारण एक आसा म्हटल्यार की लोक आयडेंटिफाय जातले कित्याक 1000 अदर्स तेंच्यांनी तशें बरयल्लें आसा सो कोण लोक ते आयडेंटिफाय करतले आनी तांकांय बाबा म्हाका नोटीसी येयल्ली नाका म्हणून आमी कोणाक लोकांक आपोवंक ना आनी सद्या म्हाका दिसता वेन्जी आसा म्हाका स्वप्नेज आसा आनी दोग जाण येवपाचे अशें ते न्यूज आसा म्हणून कळटा की आयज आतांच एक न्यूज येयला की वदळ की ती 39 इयर्सच्या अगेन्स्ट ते कोण आसा ते हांगासर गेला म्हणून चॅलेंज करपाक गेला आनी गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी टायमूय मागलेलो आसा सो ते म्हाका दिसता आमी आमच्या आमदारा कडेन उलयता आनी सांगतले हे जे सद्या चल्लां ताका लागून एक सेपरेट आंदोलन म्हणजे जे बारीक समाजाच्या लोकांक सद्या लिडर्सांकूच आपयता मात अशे केसीस घालता आनी तांकां हॅरेसमेंट करता ताका लागून एक सेपरेट आंदोलन करपाची गरज आसा कित्याक जे डिमांड्स आसले आमचे की 39A स्क्रॅप जावपाचे तेजेर आयज कोर्टानसून डायरेक्शन्स मेळ्ळा की सो विकास म्हाका दिसता टायम मेळ्ळो तांकां दिला कंप्लाय करपाक आनी जो PI टर्मिनेट आनी सस्पेंड करपाचे तोवूय जॉयन जाल्लो आसा आनी केसी फाटीच घेवपाची तितूंतले खंयचेच कंडिशन्स फुलफील जावंक ना सो परत एक नेटान आमदारा कडेन आमी सांगतले आमी रिक्वेस्ट करतले की प्रोटेस्ट करपाक जाय जाल्यार हांगसरूच प्रोटेस्ट बसून करपाक जाय आनी ह्यो केसीस आहा ते बेगीनच्या बेगीन भायर मारपाक जाय कित्याक 1000 मोर म्हटल्यार तेंच्यांनी 1000च्या वयर आसा अजून म्हाका दिसता पयलीं मार्चान आमच्या प्रेसिडेंटाक आपयल्ले हांगसर मागीर ते सायडीन भारतीयान दुसऱ्या मेंबर्सांक आपयल्ले सो हांगसर आतां काल पयलें की ऑपोजिशन लिडराक आपयला क्रुजाक आपयला आयज मेन लिडर तांकांच आपयता पण बाकीचे लोकांक जशे जशे इलेक्शन्स लागीं पावता तशे तशे आपयत रावता अशें तरी दिसता सो ताका लागून हेजेर हे भायर मारपाक केसीस आनी अशें जावपाक जायना म्हणून एक CMच्या अगेन्स्ट असो प्रोटेस्ट जावपाक जाय तेजेर आमी आमदारा कडेन उलयता आनी बेगीनच्या बेगीन करपाक जाय आमी डिमांड करतलो तुम्ही TCP ऑफिसान तुमकां जेन्ना ओडून येले म्हणून तुमी हे पणजे पुलीस स्टेशनाच्या PIच्या अगेन्स्टूच तुमी केस घेतलेली आनी तोच आतां तुमकां आपूण समज हें करता सो हेजेर तुजें कितें म्हणणें आसा तेणी करूंक ना तो दुसरो कोण तरी आसा PSI आसा तेच्या अंडर येता ताच्या तेणीच केला सो ताकाच लागून हांवें सांगलें की आतां टायम येयल्लो आसा की हेंच्या अगेन्स्ट परत एक प्रोटेस्ट करपाचो कित्याक हांव जर म्हाज्या जाग्यार पर्सनल कॅपेसिटी सांगता जाल्यार आतांच हांगासर बसून प्रोटेस्ट करतलो आसलो मात हे अंडर लिडरशीप आमच्या आमदाराच्या अंडर जाल्ले आसा वाले विलेजर तेंच्या लिडरशीप घेवन आमची पार्टीन आनी आमच्या सगळे विलेजरांनी सपोर्ट करून हो मोमेंट फुडें गेल्लो आसा ताकाच लागून हे जे कितें आहा ते आतां तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय तेंच्यांनी फुडाकार घेवन हे जे चल्लां स्पेशली जे होम मिनिस्ट्री चलयता जे PI ट्रान्सफर करपाचे सस्पेंड करपाचे फक्त ट्रान्सफर केल्यान ताका परत हाडलो सो एकूय बेजिकली जी 3 डिमांड्स आसली तिनांतली एकूय डिमांड्स आमचे सक्सेसफूल जावंकूच ना जे सांगलेले की विड्रॉ करता स्क्रॅप करता म्हणून सांतांद्राचे तेगेर आतां चॅलेंज केला कोर्टान
आणि मे बी ते भायर पडोंक शकता कित्याक 30 दिसाचो टायम जावंक नासलो ते जे एप्लिकेशन घातलेले 30 दिसा पयलींच ताका विड्रॉ केल्ले ते लेटर येयल्ले सो तेवूय आमच्या अगेन्स्ट वचूंक शकता म्हणून परत एक प्रोटेस्ट करपाची गरज आसा आनी आमदारा कडेन डिमांड करतले.